जावय नंबर 1 कोंकणी फिल्माचो बुधवारा मेकॅनिज पॅलेसीत प्रीमियर जाता। नामनेची अभिनेत्री वर्षा उसगांवकार, गोयचे फिल्म कलाकार प्रिन्स जॅकब, केविन डिमेलो आणि बाकीच्या कलाकारांचो या फिल्मात रोल आसा। हॅरी फर्नांडीस दिग्दर्शक। मंगळुरात खंय फाटले 25 दीस जाले या फिल्माक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा। कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे शोचे उक्तावण केले। हे फिल्म खूप गाजिल्ले आसात आणि त्याचबरोबर तुमची ही मोठी उपस्थिती पळोवन हांव एक आशा व्यक्त करता गोंयांत सुद्दां ह्या फिल्माचो गाजावाजो जावन ह्या फिल्माक बरो तरेचो उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आणि तुम्ही माउथ टू माउथ पब्लिसिटी करची अशी ह्या वेळाचेर म्हणजे तुमकां सगळ्यांक आव्हान जावन आसा। आता ह्या हॉल जरी तर गोंयच्या प्रोड्युसरांक कोंकणी फिल्म दाखोवपाक जाय जाल्यार समज 8,000 पडटा जाल्यार हेच हॉल कोंकणी फिल्म पूण प्रोड्युसर भायलो म्हणून आमकां डबल अमाउंट फारीक करचो पडटा। कलाकार आमी गोंयचे, प्रोड्युसर भायले जाल्यार हो क्लॉज कितें करून आमच्या तुमच्यांनी आदार करूंक जाता जाल्यार प्रोड्युसरांक आदार न्हू हो पूण कोंकणी भाशेक आदार जातलो। मंगळूरकार आणि गोंयकार कोंकणी खातीर मुखार सरता आनी हो जावय नंबर 1 चित्रपट करता। सुरवातेक जाताले अशें पूण मदीं बरोच खंड पडिल्लो आणि बेंगळूरची चित्रां फक्त बेंगळूर चलताली आनी गोंयची गोंयांत चलताली। हो एक नवो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तो बेंगळुराक सक्सेसफूल जाल्लो आसा। म्हाका खात्री आसा की गोंयांनी हो सक्सेसफूल जातलो। आणि आज गेल्या 10 वर्सांनी कोंकणी सिनेमा मूळ धरता राजेंद्र बाबतालक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन तांच्या फिल्माक सुद्धा नॅशनल अवॉर्ड मेळिल्ले आसा। नॅशनल टेलिकास्ट जाल्लो आसा नॅशनल नेटवर्काचेर। तर ताणी बरी फिल्मां केल्यान बरेच फिल्म मेकरांक आसात, ज्ञानेश मोगे सारको, राजू पेडणेकरा सारको बरे फिल्म मेकराज आसात, बरे एक्टर आसात आणि आज तुम्ही सगळ्यांक हे एक्टरांक कामां दिल्यात तर म्हाका खूप बरें दिसता। आणि जो मराठी नाट्यसृष्टीचो देव बाल गंधर्व ताणें लोकां खातीर म्हणिल्लें आसा रसिकां खातीर मायबाप, तशें तुम्ही सगळे मायबाप। घेऊया कमर्शियल ब्रेक।